बिरेस्तारा राती गोवा वेल्ला रेंट अ कार आनी मोटरसायकली मदीं भिरांकूळ अपघात जालो. ह्या अपघातात धारगळच्या मोटरसायकल चलोवप्याक जाग्यारूच मरण आयलें. गाडी चलोवपी मायनर आशिल्ल्याचें कळटा. आगशे पुलिसांनी केस रजिस्टर केल्या. फुडलो तपास सुरू. वास्को मडगांव आनी चांद्रा मडगांव रेल्वे मार्गाचेर बिरेस्तारा 2 रेल्वे अपघात जाले. हातूंत 2 अनोळखी दादल्यांक मरण आयलां. वास्को रेल्वे पुलिसांनी ह्या प्रकरणांत अननॅचरल डेथ नोंद करून फुडलो तपास सुरू केला. कालचे एका दिसान भितर 2 लोक मरण पावले आनी दोनूय लोक जे आसा ते खंय तरी ट्रेनीक धक्को बसून मरण पाविल्ले आसा. जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा, कालचे एका दिसान एक 45 वर्सांचो दादलो आनी एक 55 वर्सांचो दादलो 2 वेगळे वेगळे जाग्याचेर मरण पाविल्ले आसा. जे इन्फॉर्मेशन मेळटा की एकट्याची जी मरण जाल्लें आसा ताका खंय ट्रेनीन 2 जावन 13 मिनटाक Vasco police station, Vasco railway police स्टेशनाक कळ्ळें आनी खंय तरी चांदोर आनी मडगांव हे जाग्या मदीं तो एकादी चलतालो जावं वॉकिंग करतालो जावं चलत आशिल्लो तेन्ना ताका ट्रेनीन ताका धक्को दिलो आनी तो मरण पावल्लो आसा. त्याच बरोबर वास्को आनी मडगांव मदीं एक सुमार 4 जावन 4:30 सुमार एक आनी एकटो मनीस मरण पाविल्लो आसा. जी सुत्रां आमकां सांगता, जी आमकां कळून येता की खंय तरी ही हे दोनूय मनीस आसा हे खंय तरी ट्रेनीचो धक्को लागून मरण पाविल्ले आसा. सद्याक तरी वास्को रेल्वे पुलीस स्टेशनाचेर 2 अननॅचरल डेथ रजिस्टर केल्ले आसा आनी ताजी सोद काडून चालू केल्ले आसा की हे दोनूय मनीस हांची आयडेंटिटी अजुनूय मेळूंक ना, की तांची बॉडी जी आसा सारकी डॅमेज जाल्ली आसा. Bureau report, Prudent.